अधिक मोगाच्यानो या अपूर्बाच्या सकाळच्या वेळार बोपई सक्रामेंताच्या आराधनाक आम्ही सुरुवात करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलां, म्हजें धांव हांव बऱ्या तरान धांवलां. तिमोथीक बरल्या दुसऱ्या पत्रान 4थ्या अध्यायान 7व्या वळीर सान पावल द्वारे देवाचें उतर आमकां अशें म्हणटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7. आमच्या जिविताची धांव धांवूंक आमकां कृपा दिवंक स्वामी जेसू बोपई सक्रामेंत येता ताका आमी स्वागत करया. गावया दैवीक गायना बुकांतलें तें गीत A26 पेज नंबर 33. A26 पेज नंबर 33 30 आणि 3. वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया. Elohim Adonai El Gibor. Hallelujah, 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 hallelujah.
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज मोगाच्यानो ह्या हप्त्याचो वावराचो पयलो दीस सोमार आमी सुरवात करता आसतना आमकां येता तें देवाचें उतर. तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 4:7. 2 Timothy chapter 4:7. म्हजें झुजू हांव बरें झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुन्सिफदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसाक म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताजे येण्याक खात्रेकून आसल्या समेस्तांकी तो दितलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी हें देवाचें उतर मोगाच्यान म्हजे उपरांत सांगा. म्हजें झुजू हांव बऱ्या तरान झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुन्सिफदार म्हणटा तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक खात्रेकून आसलेल्या समेस्तांकी तो दितलो. वय सोम्या जेजू, तुवें म्हाका जिवीत दिलाय. ह्या संवसारांत म्हाका म्हजें मिसांव दिलाय, म्हजी जबाबदारी दिल्याय, म्हजो वावर दिलाय, म्हजें कुटुंब दिलाय, म्हजो दिसपडटो ग्रास दिलाय. म्हाका जायते संगती अखेर करूंक तुवें म्हाका फरमायलाय. जें कितें तुवें म्हाका फरमायलाय तें करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. हांवें बऱ्या तरान झुजा जाय, बऱ्या तरान धांवा जाय, बऱ्या तरान वावरी जाय, कठीण परिश्रम करी जाय. नितीचे मावल्यां, धार्मीक मावल्यां हांवें सदांच पाडी जाय. तुजे उपादेसा प्रमाणे जिये जाय. हेरांच्या सेवे खातीर हांवें म्हाकाच समर्पण दी जाय. म्हजी देणी हांवें उर्जीत करी जाय. ती दांबून दवरून नजो हांवें ती परगट करी जाय. सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर, पवित्र सभेच्या बऱ्यापणा खातीर, म्हज्या समुदायाच्या बऱ्यापणा खातीर, म्हज्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर हांवें वावरी जाय. हांवें संवसाराचो उसवाट जाय जाय. हांवें पृथ्वीचें मीठ जाय जाय. सोम्या म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या म्हाका तुजी कृपा दी. हालेलुया. होसान्ना. मोगाच्यान तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र काडल्यार थंयसर 7व्या वस्वरांत 12व्या वळीर तिमोथीक सांपावल अशें मोगाच्यान एक बरी बुधबाळ सांगता. 1 Timothy chapter 6:12. भावार्थाचें झुजू उत्तम तरान झुजू आनी सासनीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळ्ळेलें आनी सबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत हें देवाचें उतर तुमी म्हणा. भावार्थाचें झुजू उत्तम तरान झुजू आनी सासनीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी सबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली. हालेलुया. वय सोम्या जेजू, म्हज्या भावार्थाचें झुजू हांवें उत्तम तरान झुजा जाय, श्रेश्ठ तरान झुजा जाय. म्हज्या परिक्षेनी हांवें बरेंकन शिकावन, बरेंकन बरोवन, बरें पालिताम शाडी जाय, उत्तम पालिताम शाडी जाय. म्हजी देणी उत्तम तरान हांवें उर्जीत करी जाय. म्हजें कुटुंबा जिवीत भोव श्रेश्ठ तरान, आदर्श तरान हांवें जिये जाय. म्हजो वावर भोव उत्तम तरान हांवें जिये जाय. अशें तुका महिमा दी जाय. वय सोम्या, भरोन वमतांच्या मापान जिवीत तूं म्हाका दिताय तें हांवें उत्तम तरान भरोन वमतांच्या मापान हांवें तें जिये जाय. हेरांक हांवें साक्षी जाय. तुजें उतर परगट करी जाय. तुज्या सुवार्थेक हांवें साक्षी जाय. आज म्हाका ती कृपा दी. हालेलुया. होसान्ना. हालेलुया. मोगाच्यान देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन मोगाच्यान देवाची कृपा आमी जोडून घेवया. आमच्या जिविताचें झुजोंक, आमच्या जिविताची धांव आमी धांवूंक. आमच्या कंतराच्या बुकान, दैवी गायना बुकान B68 पेज नंबर 73, B68 पान नंबर 70 आनी 3 आमी काडया. जेजू पदवेदार ताचो अधिकार. पदवेदार ताचो अधिकार
सर्गा संसारार सदा सर्वदा दुर्योगाजोता सूर्योला सोता ताराला राणी ताची महिमा दुर्योगाजोता सूर्योला सोता ताराला राणी ताची महिमा हल्लेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया थोडा संतोषान देवा गर्गाने हो दिया देवाच्या हजारपणात आम्ही प्रवेश जाऊया. लेट अस स्टँड बिफोर द थ्रोन ऑफ गॉड देवाच्या सिंहासना मुखार उभे राहून मरिया माया सांगता सांता भक्तां सांगता आन बडव्या सांगता देवाक अर्घाने हो दिवया. जेजुका कुर्ता आमकां बक्षिता दैरानी कृपा तो बक्षिता जेजुका कुर्दार आमकां बक्षिता धैर्यानी कृपा तो वदक्षिता हक्काच्या कोणान बुडो नासलेल्या आत्म्या मोजातून नितळतो करता हक्काच्या कोणान बुडो नासलेल्या आत्म्याक मोजातून नितळतो करता. हल्लेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया. देवा गर्गाने हो लाभ दिवचे क्या देवर ते भाग आमचे मरिये माई सांगता आम्ही एक जाता सांता भक्त आमच्या सांगता मेळटात आन बडवे हांगासर हजार जातात देवस सरकार देवन आमच्या स्तुती होगलापाच्या सिंहासनाचेर तो वस्ती करता देखून काळजान जावन देवा गर्गाने हो लाभ दिवया. तांणी केल्ले हरी एक बरेपण उडास हाडया. म्हज्या जिवितान दंडळची मेळटा भद्र करपा वय थोरा वयता म्हज्या जिवितान थंडळची मेळटा भद्र काडपा वयर थोरा वयता. नव्या जिविताक म्हज्या ताळ्यातान एक नवें गायन तो गावयता नव्या जिवितान म्हज्या ताळ्यातान एक नवें गायन तो गावयता. हल्लेलुया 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 ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया आणि ध्यानानी मागण्यान मानानी गौरव दिव्या सदांचा का आमच्या राया. हालेलुया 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 अर्गान तुका मंगळाम तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका बोधवी तुका महिमा तुका वंदिता तुका वर्णिता तुका गायता तुका पर्णिपा तुका मान तुका नमस्कार तुका. हालेलुया हालेलुया एल शाडाय यहोवा राफा यहोवा रफिका यहोवा निसी यहोवा शमा यहोवा मकादेश यहोवा रोही तुझ्या बऱ्या गोड्या तू म्हजे खोटे तू म्हजे निवासस्थान तू म्हजो आधार कष्टाकांताच्या वेळार तू म्हाका आधार दिवं सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मगाच्या ह्या हप्त्यांत आमकां मेळचो एक अपुर्बेचो विशय वा दैवीक संदेश जावन आसा. आमचें झुजू बऱ्या तरान झुजा जाय आमची धांव आमी बऱ्या तरान धांवा जाय. मगाचें न्हू सांत पावल ताच्या जिवितांत बऱ्या तरान झुजलो आनी बऱ्या तरान धांवलो. दामास्काच्या वाटेर आसता आसतना जेन्ना ताका सोम्याचो अनुभव जालो त्या दळपऱ्यान मोगाचें न्हू तोय धांवतालो तोय झुजतालो एक दुसऱ्याच वाटेन ताजे जिवितांत नावार्दीक जावन तो आशिल्लो. बऱ्यांतले बरें शिकप तो शिकलो आनी सगळे ताजे कुटुंबाची ताजी वळखीची ताच्या सांगाता आसली सगळ्यांनी आशिल्लें. आतां सावल तार्सूस असो बरें शिकप शिकलो आनी आतां जायते पयशे कमयतलो नावार्दीक जातलो
नांव खामयतलो. जेरुसलेमाच्या त्या देवळांत थंयसर शिकोण दिता आसतना सगळे ताची प्रशंसा उलयतले. चड आनी चड ताका पाटलावदार आसतले. जायते पयशे करतलो, आस्तबदीक जोडटलो, नांव खामयतलो, किर्त खामयतलो, मान सन्मान ताका मेळटलो, काजर जातलो. जायते वय भुरगीं मळान ताका आसतलीं. आनी सांगात आस व्हड घर ताचें रावलेर बांदतालो. आनी तशें ताचो बापूय व्हड एक बिजनसमॅन, व्यापारीस्त. सांगात आस व्यापारी तो करतालो. म्हाका न्हू जायते संगती लोकांनी चिंतले, पूण म्हाका न्हू देवाची मांडावळ दुसरीच आसली. सावलाच्या काळजांत ती तसलीच चिंता आसली, पूण देवाची मांडावळ दुसरीच आसली. मॅन प्रपोजस बट गॉड डिस्पोजस, फॉर गॉड हॅज गोल्डन प्लॅन्स फॉर वेलफेअर. म्हाका आमच्या जिवितांत देवाची समडी येवजण आसा, ती सावलाच्या जिवितांत जारी जाता. सावल असलो साम पावस जाता, चमी असो मोगा असो पाटलाव जाता. आनी ताच्या जिवितांत एक जिवीत असो ध्येयच दुसरो जाता. हांवें क्रिस्ताक वळखा जाय, ताच्या पुनर्जिवंतपणाची पदवी हांवें आपणाय. जर तर ताच्या मरणा पर्यंत हांव समया जेसू क्रिस्त थंय एक जालो जाल्यार ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांव भागीदार जातलो म्हणलो म्हजो एकच बरवसो. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत त्या 3ऱ्या वसरांत 7व्या वळीर तावन तो 10व्या वळ पर्यंत तशें तो म्हणटा. आनी तो ताच्या उतरां वेळार तो आमकां म्हणटा, हांवें समया वळखूनच्या त्या अत्युत्तम फायद्याक उरलेल्यो सर संगती एक लुकसाण, एक कोयर म्हण लागलां. आय कन्सिडर एवरीथींग एज अ वेस्ट, एज अ रबिश इन कंपॅरिजन टू द ग्रेट जॉय ऑफ नोईंग माय लॉर्ड. समयाक वळखूनच्या त्या उत्तम फायद्याक म्हाका न्हू तो धांवता, तो झुजता, तो वावरता. कितली ताका दगदवणी मेळटा, कितले ताका वय तत्वार मेळटात, कितले कश्ट येतात, कितले आपाय ताच्या जिवितांत आसले. वय म्हाका न्हू कितले दूख ताणें सोंसीचे पडले, कितले वय पिडा शिडा ताणें सोंसीचे पडले. बंदेन सयत ताका घालें, मारलें. आनी थोडे फावटी लोक असो आयलो की ताका फापसून घालता म्हणल्या बरी, वय ताका वय फातरावन जिवेशे मारता म्हणल्या बरी. सगळे म्हाका न्हू तो असो आसता. कित्याक ताच्या जिवितांत एक बरो प्रामाणीक आनी पात्यणेचो साकोर जावंक ताणें प्रयत्न केले. सुमी जेसू म्हणटा त्या जडतेच्या वेळार त्या निमाणे दिसा सर्वेस्पर देव बऱ्या मनशांक तो म्हणटालो, बऱ्या आनी पात्यणेच्या साकरा चिल्लर संगतीनी तूं पात्यणेचो जालोय देखून व्हड संगतीची हांव तुमकां जबाबदारी हांव तुका दितलो. आयताराच्या दिसा लितुर्जींत वांजेलांत सुमी जेसू आमकां एका शाण्या एका नौकराची एक वपार तो आमकां सांगता. एक शाणो नौकार आसलो, शाणो एक कामागार आसलो. तो ताच्या धन्या लागीं काम करतलो, पूण तो फडकिरो मनीस, तो कापाटी मनीस. तो सारकें काम करिनातलो, ताची जबाबदारी सारकी पाळिनातलो. थोडे जाण आसात वय ना वापरतें वय एक जॉब एक काम तांकां आसता, पण हेर वेपार वयवाट करून ते चड पयशे भायर कमयतात. हांगासर ना वापरतो मात्र सांबाळ घेतात, खंय सांबाळ घेतात थंयसर सारकें वावर करना. तसलो हो मनीस. आतां धनी ताका कामांतले काडटा म्हणटा आसतना तो कितें करता, तो थंयसर जायत्या तरान मोस करूंक पळयता. वय धन्याचे पयशे आनीकी चड तो लुटूंक तो पळयता. खंयसर धन्याक जायते रीणकार आसले, कोणें तांकां रीण दिवचें आसलें, तो हो धन्याची सगळी लेखपाकाची जबाबदारी ताका आसली देखून तांचे लेखपाकांत तो तांकां आपोवन म्हणटा ते लेखपाक वय तो उणें करूंक तो तांकां मजत करता. ते उणें केल्ल्या वरवीं हाकाय लाभ हाका धनी कामांतले काडटा आसतना ते रीणकारी हाका कुमोक करतले म्हणून थंयसरी तो ताचे कापाटीपण आदारता आसतना समी जेसू त्या वापारीच्या अकरेक म्हणटा, पळयले तुमी संवसारी मनीस कापाटी मनीस इतले बुद्धवंत आनी शाणे आसतात की संवसारी आस्त बदीक जोडून कापाटीपणान कितले ते वावरतात. ह्याच दिसांनी एक भयण हांगासर आयली एका म्हयन्या आदीं. तेजी एक भोव मोगाची संबंदीण, तरी ती एक व्यापारीस्त कितें म्हणटा ती कितें इन्शुरन्स आनी सगळें करतात. येवन तिका म्हणाली तुज्या पयशांक चड वाड मेळटा, जायते बरें इन्वेस्टमेंट करया, तुज्या बँकांतले पयशे काडया म्हणून जायते लाख रुपय तिणें बँकांतले काडचे पडले. ती इतली बरी उलयली की ती म्हणटा म्हजी मोगाची मनीस ती मोस करतली, ती म्हाका दोग दितली म्हणून हांवें सपनांत सयत चिंतूना म्हणटा. त्या थरान तिचे पयशे बँकांतले लगभग 35 लाख काडीशे गेले आनी ते इन्वेस्ट करता म्हणून व्हरून गेली. आनी ताचे उपरांत इल्ल्या दिसा उपरांत कळ्ळें ती फडकिरी जायते जाणांचे तशेंच तिणें पयशे काण गेल्यात आनी ती तिजो वेपारचो सारको न्ही. पूण वचून विचारतना ती आस दिता फाल्यां दिता या ते इन्वेस्टमेंट करूंक गेला म्हणून तुका दाखोवचे या तुजे धाकले तुजे रेकॉर्ड्स मागीर दाखयता म्हणून दाखोवूच ना. आनी ती भियेली खवजेली आनी कळ्ळें तिचे पयशे ते गेले म्हणून. त्या वेळार ती दैवीक मंदिरांत येवन हांगासर रडोन मागता भोव पयस सक्रामेंता म्हाका. देवान तिची दया केली, काकूत केली, देवा करगा
उपरांत तिने पाटी वचून विचारता आसतना तिचे मात्र पयशे 35 लाख पाटी मेळ्ळे. कितलेशे जाणांचे पयशे त्या एका स्त्रियेन लुटल्या. ह्या एका स्त्रियेचे मात्र पयशे फाटी मेळ्ळे. देवाक जावं हरका. म्हाका जेन्ना संवसारी मनीस इतले कापाटी जावन आसात, मस्करच्यान दोगो दिवच्यान कितले प्रवीण आनी हुशार आनी शाणे जावन आसात. आनी समी जेजू म्हणटा सर्गींच्या राज्यान ती तितल्या शाण्यापणान आमी सर्गींचे राज्य जोडून घेवचे. सर्गींचे राज्य कशें जोडून घेवयेत. सांत पावल आमकां म्हणटा संवसाराचे सरसंगती आमी एक कोयर म्हण लेखून समिया जेजू क्रिस्ताक वळखोवच्या त्या अत्युत्तम फायद्या खातीर आमी आमची धांव बऱ्या तरान धांवाचे, आमचे झुजू बऱ्या तरान झुजाचे. देखून सांत पावल थंयसर तिमोथीक विविध तरान तो विभरशिता. तिमोथी तूं ल्हान भुरगो पूण आदर्श तरान जिये. तुजी जिणी एक आदर्श जावं दी. नैतीक माऊल्यां तुज्या जिवितांत आसूं दी. धार्मीक माऊल्यां तुजे थंय आसूं दी. सुवार्थेच्या वसवाडांतच तूं जिये. केदींच पयशांक लब्ध नाका. दुडू आसा मोगस सर वायटाचे मूड हे आशा धन गेल्ले कितलेशे जण जायत्या तरांच्या लुकसाण हाडटाले तसल्या वनवण्याक बलिदान नासल्यात. तूं तरी तुजें भावार्थाचें झुजू बऱ्या तरान झुज. बोबोई सकारांतलो जेजू म्हाका जेन्ना होचो संदेश आज म्हाका तुका दिता. आमच्या भावार्थाचें झुज बऱ्या तरान आमी झुजाचे. आमी पात्यणेचे नौकर, वय प्रामाणीक नौकर, सदा नितीचे नौकर आमी जायचे. बोबोई सकारांतल्या जेजूची म्हाका जेन्ना मजत कृपा आमी जोडून घेवया. आमच्या कंताराच्या बुकांत सम्याक दिन वाचुया. देवसुतेच्या बुकांत आमी घेवया हें गीत. म्हज्या जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सम्या. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षीताय ते सर दाखय सम्या. यूथ 39 पेज नंबर 421 421. तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षीता तें सर दाखय सोमिया. मुझे जिणये तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षीता तें सर दाखय सोमिया. मागणे जावं दी एक वाट म्हाका तुझी खुशी करूं शिकय म्हाका सोमिया. मुझे तावन तूं कितें अपेक्षीता तें सर दाखय सोमिया. मोगाच्यानो विविध देशां खातीर मागता आसतना ह्या दिसांनी जायत्या जाणांक विजा मेळची गरज आसा. तांची मोगाची मनशां अमेरिका आसात, कॅनडा आसात. ह्या दिसांनी विजा मेळोंक जायते कस जाल्यात. हेलेन म्हणल्या भयणी आनी तिच्या कुटुंबाक कॅनडा वचोंक आसा. तिजी धूव थंयसर गर्भेस्थीन जावन आसा. ह्या दिसांनी डिलिव्हरी जावनची आसा. वचोंक आशेता पूण विजा मेळना. तिका वेळार विजा मेळचे खातीर मागया. आनी एक कुटुंब रोडोन मागोन आसा. तांचो पूत थंयसर अमेरिका आसा. ह्या दिसांनी ताचें काजर आसा. गांवां येवन काजर जायचें म्हण चिंतल्यार गांवां येवंक जायना. ताची विजा ताका मेळना. थंयसरच वेचें म्हळ्यार कुटुंबाच्यांक थंयसर विजा मेळना. काजराच्या कार्या वेळार तांकां विजा मेळच्या खातीर आमी मागया. विजा मेळच्या कितले जाणांक कश्ट आसा. आपल्या भुरग्यांक मेळोवंक वचून, ह्या भुरग्यांनी येवन आवय बापाय मेळोवंक वचून, ह्या खंयच्याय मेडिकल कारणा खातीर पिडे खातीर, ह्या पिडे वखद करच्या खातीर, ह्या सर्जरी करच्या खातीर येवंक वचोंक जायना. तांच्या खातीर मागया. सगळ्यां विजा मेळच्या खातीर मागया. एलियास म्हणलो एकलो भाव आसा. ताचे बावळे वयर सकला वचनात. सगळ्या कुडीन ताका दूख आसा. त्या भावाक बरें जावच्या खातीर मागया. रिटा म्हणली एक भयण
प्रायवंचन आसा कॅन्सर पिडे वरवीं कश्ट जाता आनी एकली भयण आसा आपणा इतल्याक ती रडटा आपणा कोण ना म्हणून घरांत रडोन आसा समीचे तुज तिका बुजयता रडा नाका तूं रडा नाका आयरेन म्हणली भयण रडोन आसा भिये नाका म्हणटा फिलोमिना देव तुजेर आशिर्वाद घालता ग्लेमिना गॉड इज ब्लेसिंग यू रायट नाव अल्फोन्सो सगाया अमलनाथन देव नांव खाण तुमकां आपयता आनी देव तुमचेर देवाचे आशिर्वाद घालता वय तुजें जिवीत सोम्याक समर्पण दी दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्याक वाडोवन सोडोन येवन दी सोम्या म्हणून आमी मागया दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्याक वाडोवन सोडोन येवन दी मोगतो तुजो सोम्या म्हाका तुजे थंय व्हडून दी तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोम्या मुझे तूं कितें अपेक्षिता तें सदांच सोम्या तुझी खुशी करू शिकय म्हाका सोम्या मुझे तू कितें अपेक्षिता तें सदांच सोम्या विविध त्या सांग बसत आतां आमी मागया जो कोण जन्म दिवस आचेसून आसात तांचे सांगता आमी संतोश पावता जिविताची देणें दिल्ल्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालून म्हणून आमी तुमचे खातीर मागता Thanksgiving Mass for Cecilia Jessie Lasrado on her 95th birthday, Kalina Town. Diana Coelho, Melbourne, Australia. Anita Martis, Pawan Denzel Vegas, Joylyn Meneges Pangla, Sunil Nelson Dikuna. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात प्रिमल डिसोजा, Anil Siquera for good health, Amy Rita D'Souza in honor of Our Lady of Lourdes. जेसूच्या बोपोईत काळजाच्या मानाक एमी रिटा डिसोजा, पवित्र आत्मेच्या मानाक अनिता, मरणांतीक पिडेंतले देवान निवरलेल्या पासत, विजा जाल्ल्या पासत, पासपोर्ट मेळ्ळेल्या पासत, परमनंट रावोंक वर्क परमीट मेळ्ळ्या पासत, कामांत प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, चिंतनांतल्या बरी नवें काम मेळ्ळेल्या पासत, बिझनेस बऱ्या तरान सुदारलो चडांनी चड प्रॉफीट लाभ जाल्ल्या पासत, चिंतिल्लें काम जाल्ल्या पासत, जागो घेवंक साध्य जाल्ल्या पासत, घराचें काम वेळार पंता पाविल्ल्या पासत, पयशांची विलावरी जाल्ल्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सर्जरी जाल्ल्या उपरांत असली दूख देवान पयस केल्ल्या पासत, कुडींत आसा नवी सवकासाय दादोसकाय फाव केल्ल्या पासत, रेतीवरवीं जायतीं आशिर्वादा कुटुंबान मेळ्ळेल्या पासत, भुरगीं आतां बरेंकान शिकतात, घरान शांती समाधान आयलां आनी तशेंच वय मागलेले सगळे उपकार मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग बसत आमी मागया मागो उलो दिला पॉल विक्टर डिसोजा दैविकाच्या मानान सर ताच्या गरजांनी देवान पावच्या पासत, केविन डेन्सी डिसोजा काजराची सगळी तयाराय बऱ्या तरान सुफळ जावच्या पासत, यशस्वी जावच्या पासत आनी तशेंच विविध त्या सांग पासत मागो उलो दिला सर्जरी जावचेर आसा बऱ्या तरान जावच्या खातीर दंपराकटीची दूख पयस सरच्या पासत, सोलोंग जावच्या पासत, पेंटाची दूख पयस सरच्या पासत, बुजांची दूख आनी स्पॉन्डिलायटीस आसा, हाडां आसकत जाल्यांत देवान नवी बरी भलायकी दिवच्या पासत, घरांत शांती समाधान मेळच्या पासत, जागो वेळार विकून वचच्या पासत, घरा येवंक एक रस्तो वाट जावच्या पासत, जाग्याचे धाकले वेळार जावच्या पासत, एक बरें फ्लॅट बरें घर मोलाकाणयो तिंतलान तें जावचें पासत, सैरीक जावचें पासत आनी भुरग्याचें देणें लाभचें पासत, ऑटिझम भुरग्यांनी बरें जावचें पासत, सारकी वाडवळणांतल्या भुरग्यांक बरी वाडवळ मेळचें पासत आनी घरांत शांती समाधान आसा जावचें पासत. घोवा बैला मदें विशेश जावन मागो उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालकड्यान पासत मागया डेथ एनिवर्सरी ऑफ लेट जोसेफ मचादो सिर्वा, आलन वर्गीस केरळा, कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त फुडें आसकता रेखा मँगलोर, देवादीन ग्रेसी पिंटो ऑन बिहाफ ऑफ मिशेल एंड मेलिशा, डेथ एनिवर्सरी ऑफ तेरेसा रोड्रिगस किन्नीगोडी, डेथ एनिवर्सरी ऑफ एलिस फोटाडो बोळार, लविंग मेमोरी ऑफ फेलिशियन रिचर्ड डिसोजा, रोनाल्ड जॉन वाज घटकोपर,
Magdalene D'Souza, John Peter D'Souza, 10th death anniversary of Elvia Montero, Leo Pinto Angeloru, Irene I. Shanoy, death anniversary of Josephine Dicuna, 79th birth remembrance of Thomas Fernandez, Flora Crasta Trasi. ससनास विषय दी तंका येसुया निरंतर प्रकाश तंचेर फंगोदी समाधानेंती विषय घेऊन दी आमेन. सरलेल्या समेस बावड तंचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेंते विषय घेऊन दी आमेन. आम्ही दिमयर बडिया बोपोय सक्रामेंताक नमस्कार कर ताचे आशीर्वाद आमचेर आनी आयच्या मनशा कुळाचेर आमी जोडून घेवया. Praise the Lord. हांव मणिपालचें म्हजें नांव एमेल्डा मार्टीस. पयल्यान पयलें काळजांत हांव धन्य देवाक हांव काळ अर्गान दिता. कित्याक म्हळ्यार म्हजी भलायकी येयली हांगा तो आदल्या 4 डिसेंबराच्या 2 तारखेर रितीरेक आयिल्ली. त्याच जाग्यार हांव बसून रावल्ली. म्हजी भलायकी येयली पाड जाली अशें मणिपाल एडमीट केलें म्हाका. मस्त सिरियस जावन आसलें पूण देवान म्हाका बऱ्या तरा बरें गूण केले. जाल्यार आतां सादारण आसा भलायकी पूण देवा हांगा मणिपाल मलकेक येवन आयल्या उपरांत म्हजी भलायकी समा बरी जाता म्हणल्यार अशें हांव देवाचेर पातयेवन दवरनासलें. आज देवान म्हाका देवान सांगलां न्हय मागा तुमी घेतल्यात सुद्दां तुमकां मेळटलें बळ्या तुमकां उक्ते जातलें म्हूण सांगून देवाचेर भरोसो सोडून ना. पवित्र आत्म्याचे देण्यार हर एक दीस मागताली म्हाका एक पुटी मुलकी रितीरेक करजबाच्या दिसांनी आपण व्हरून देवा म्हूण सांगून. पूण म्हाका हांण पावयल्या गा येताना तितली भलायकी जातली पूण आतां येवन 4 दीस रितीर केल्या उपरांत म्हाका बरें समाधान मेळ्ळें बरी भलायकी मेळ्ळी. हांगासर म्हणजे एक कुळार म्हूण सांगून हांव एका म्हयन्यांत रितीर वयताली पूण आतां 5 म्हयने येवन नासली हांव. पूण देवाक अर्गा म्हाका येवंक फावो केल्या काळजांत हांव अर्गान दिता. हांव एक 15 दिसा पयलें मस्त हुशार नाटलें न्हिदल्या थंय म्हाका तकले गुंतताले बसूंक जायनाटलें न्ही बसले थंय तकले गुंतताले. मागीर म्हाका रिक्षार ज्योती येयल्यान पुरा एक्सरे पुरा MRI पयलें काडटना मागीर हांवें म्हणलें जेजू म्हाका तूं बरें कर जेजू एडमीट नासतना म्हाका वखदान तो गूण कर म्हणून जेजून म्हाका बरें गेलें. आतां वखदान तो गूण गेलें. हांव हांगा येवन मुलके साक सांगता म्हणून हांव आयिल्लें. मस्त बरेंपण आसा. आतां 4 दिसांत म्हाजी भलायकी मस्त बरी आसा. दंबू कोंकली पुरा आली म्हाका देवान बरें गेलें. प्रेज द लॉर्ड. मागीर हांगाच्या पाद्रा सगळ्यांक हांव देव बरें कर म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव सबरीन. हांव ब्रह्मोतावन आयलां. हांव हाचे पयलीं मस्तुबटी आयलां हांगा आनी 10 वर्सां जालीं हांगा रिटीर करीचें म्हणलें म्हजी मस्त आशा आसली. आनी हांगाच्या ऋण म्हाका आसा कित्याक म्हणल्यार मस्त वर्सां पयलीं म्हाका भुरगीं नाटलीं. हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका भुरग्याचें देणें मेळ्ळें. काजर जावन 5 वर्सांनी म्हाका भुरग्याचें देणें नाटलें. म्हाका भुरग्याचें देणें मेळ्ळें. फस्ट चेडूं भुरगें जालें. म्हाका दुसरो चरको भुरगो जालो. आज तो म्हज्या सांगात आयला एस्टन डिसोजा म्हणून. आनी म्हज्या मतीर मस्त टेन्शन आसलें म्हणल्यार म्हज्या पुताच्या विशयन. तो हाची 10वी परिक्षा बरोवन आमी सीद हांगा आयलीं म्हणल्यार ताका खंयचीय निचेव नाटलें कितें करीचें कालें करीचें कॉमर्स कांजेचें गे सायन्स कांजेचें गे मुकलें कितें म्हणून हांगा येयल्लें. मगर आतां हांव फ्री जाली तोय फ्री जालो आनी मस्त बरें लागलें. हांगा म्हाका मस्त बरें लागलें म्हणल्यार हांव एक आशान आयिल्लें हांगा खावंक. कालें म्हणल्यार मिठान घाल्लें घरे तें म्हाका मस्त बरें लागलें. काल मस्त आशा आसली म्हाका तेका हेजें म्हणल्यार आतां मेळना न्ही. हांगा मेळ्ळें म्हाका मस्त खुशी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ये 65. So
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचनो सर्वेस्पर देव वर्ते अजापा विजमिता कर्ण ताच्या विस्नार लोकांक राखता आनी सांबाळता. आज आमी एज्रा प्रवादीच्या बुकांतले पयलें वाचप आमी आयकतल्या. सिरोस राय थंयसर आमकां प्रत्यक्ष जाता. तेदोळ पर्यंत इस्रायल परजा बॅबिलोनाच्या बंदडेंत आसली. कष्ट संकश्टा मदें जिवन आसतना देवान एक वर्ती बदलावण हाडली. बाबिलोनाचें साम्राज्य नासत आसतना पर्शियाचें साम्राज्य थंयसर आयलें आनी तांचो राय सिरोस इस्रायल पर्शियेक स्वातंत्र्य दिता. वचोन जेरुसलेमाचें देवाळ पुनर्निर्माण करूंक आनी परतून बांदूंक. मात न्ही तो सिरोस राय आपुणूच भांगार रुपें आनी जायत्यो काणिको दिता. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत देव आशिर्वाद घालता आसतना गुपित दिर्मी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती आमची जाता. आमच्या जिवितांत वर्ती अद्भुतां विजमितां आनी महत्कार्यां घडटात. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मोगाच्यानो त्या देवाचेर पाती आनी विस्वास दवरूं त्या सर्वेस्पर देवाच्या कृपेक आमकां आमी समर्पण दिवंक आमी मुखार सरया. सबार पावटी आमी देवाचेर भावार्थ सांडलेल्या पासत आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टा संकश्टा वेळार निराश जावन देदेस्पर जाल्ल्या पासत देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच अवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा पवित्र समर्थीचे सगळे नियम तुवें तुज्या आनी पेल्याच्या मोगाचेर थरायल्याय. तुज्यो आज्ञा पाळून ससनाच्या जिविता पावोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या सासना. एस्राच्या पुस्तकाचो आरंभ. पार्सियाच्या राया सिरुसाच्या पयल्या वर्सा सर्वेस्परान जेरेमिया उद्देशी उलयलेलें उतर खरें जावच्याक सर्वेस्परान पार्सियाच्या राया सिरुसाक ताणें आपल्या सगळ्या राज्यान तोंडी आनी बरपी ही आज्ञा परगट करूंक प्रेरीत केलो. पार्सियाचो राय सिरुस अशें सांगता. सर्वेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची स राज्यां म्हज्या अधीन दिल्यान आनी हांवें जेरुसलेमान ताच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला. देखून तुमचे मदें ताच्या लोकां मदलो कोणी आसा जाल्यार तो जेरुसलेमा पाटी वचूं आनी देव ताजे सोवे आसूं. वाचून उरलेल्या हर एकल्यांक खंयच्याय जाग्यार तो वस्ती करून आसूं त्या जाग्याच्या लोकान जेरुसलेमांतल्या देवाच्या मंदिरा पासत रुपें भांगार सामान गोरवां आनी कुशेमानाच्यो काणिको दिवंक जाय. तेदना सुदाच्या आनी बेचमेच्या कुटुंबाच्या मुखेल्यांनी एसाकांनी आनी लेवितांनी म्हणजे देवान प्रेरीत केल्ल्या सकडांनी
जेरुसलेमांत सर्वेस्पराचे मंदिर बांदूंक तयाराय केली. तांच्या सरशेजाऱ्यांनी तांकां रुपें, भंगार, सामान, जानवरां आनी मोलादी कानिको दिल्यो. त्या शिवाय कुशेमानाची दानाय दिली. देवाचें उतर. श्लोक. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. गुलामपणांत आसल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनांत हाडली तेन्ना आमकां तें स्वपनशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार केळतलो हांसो आनी आमच्या वांटांनी वळटलीं गितां. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. अणभवार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं आचापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात. वय, सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान देखून आमी संतोश बरी जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. जशे नेगेबान उदकाचे तोड नव्यान वळटात तशें आमच्या गुलामपणां परतून पाटी हाड सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांनी ओमतात ती, गायन गितांनी करतात लोवणी. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. वेता वेता दुखां गळोवन ती सरलीं, हातान घेवन ओमचें बी. पाटी येता गितां गावन आयलीं, माथ्यार दवरून लोवण्योच्यो पेंडयो. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यान. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तुमचो उसवाड दिवच्या बरी मनशा मुखार पळसलून दी. ते तुमच्यो बऱ्यो करून पळोवन दीत आनी सर्गींच्या तुमच्या बापाक महिमा दिवन दीत. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो. सान लुका प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून लोकां जम्या लागीं म्हळें, कोणी मनीस दिवो पेटोवन तो तोपल्या पंदा धांबिना वा खटल्या पंदा लिपयना. बगार घरा भितर सरतल्यांक उजवाड दिसाशें दिवटोणेर तो दवरता. धांपून आसलेलें कसलेंच उगडापें जायनासतना उरचें ना आनी लिपोवन आसलेलें कसलेंच काळान आसतना वा उजवाडाक येनासतना रावचें ना. देखून तुमी कशें आयकतात त्या विशीं सत्राय घेया. कित्याक जाचे लागीं आसा तें ताका आनीकय मेळटलें आनी जाचे लागीं ना ताणें आसा म्हूण चिंतलां तेंय ताचे लागचें खाण व्हरतलें. समया जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पंदा या खटल्या पंदा दवरिना. म्हाका जेन्ना समी जेजू ताच्या पाटलावदारांचें जिवीत, ताच्या शिसांचें जिवीत, ताच्या अपोस्तलांचें जिवीत कशें गी म्हणून तो आमकां समजयता. जेजूचो पाटलाव करता आसतना, जेजूक आमचो सोडूनदार म्हूण आमी स्विकार करता आसतना आमी पेटलेल्या दिव्या बरीं आमी जाता. आनी तेन्ना आमची देणी सगळीं वय परगटणेक येतात आनी आमी सकाळां हुजीर एक आदर्श तरान, सकाळां हुजीर परजळीक तरान आमी जियेता. देखून तसलें जिवीत आमचें जायचें. आमची देणी आमी उर्जीत करी जाय. आमची देणी कळशे पंदा दवरलेल्या बरें, दिवो दवरलेल्या बरें. आमी लिपोवन दवरचें न्ही, बगार आमी परजळा जाय आनी आमी आमच्याच खातीर जियोवचें न्ही, हेरां खातीर. जशें एक दिवो आपणाच खातीर तो जळना, बगार घरांत आसल्या सगळ्यांक उजवाड जायचें. आमच्या जिविता द्वारे हेरांक उजवाड जायचें. खोट्टद्दू निज वागितानागी बच्चिट्टद्दू पारारिगे म्हणटात. म्हणजे जे कितें आमचें तें आसात, देणी या आस्त बदी, तें आमच्याच खातीर आमी दवर काडयोचें न्ही, बगार हेरांक दान दन करच्यांत, हेरांच्या गरजेन पावच्यांत आमी तें घडशी जाय. जर तर आमची देणी आसात, जर तर ती आमी वापरना जाल्यार ती थंयच नास जाता. देखून जेजू मुंदरसून म्हणटा, वय तुमी कितें आयकतात, कितें करतात तें ताचे विशयान सत्राय करा. कित्याक ताचे लागीं आसा ताका आनीकी मेळटलें. जर तर आमची देणी आमी उर्जीत केल्यार आनीकी आमची देणी चड आनी चड सरतली. थंयच आमची देणी आमी लिपोवन दवरली जाल्यार, आमची कोयती आमी वापरनासतना ती थंयसर दवरली जाल्यार ती बड्ड जातली, ती माती गावन वेतली.
ताचे बदलाक ह्या संवसारांतले आमचे जिवीत सासणाच्या जिविताक एक बरी तयाराय जावन आमी वापरया. समियान जेजूक आमी साक्ष दिवया. वय आमच्या जिवितांत जशें इस्रायल परजेच्या जिवितांत देवान सिरूस रायाक फर्सियाच्या रायाक धाडण अजापां वेचमिता गेली. आमच्या जिवितांत तो खंडे जावन करतलो, तुमच्या जिवितांत तो करतलो. तर आमकां आमी उंड्या आनी वायना सवय सर्वेस्पर देवाक समर्पण दिवया आनी बेटवणेचें गीत आमी भक्तीपणी गावया. गीत नंबर C37 C37. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताच्या समर्पणा सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. स्वातंत्र्य बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबाच्या आदावास सर्वेस्पर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या परजेंची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूच्या सुकुडी रक्ताचो संस्कार आमकां तातूंत घडोवन दितलोय म्हूण आमी भावार्थान सत मानता. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळो सो कर. तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय भोवता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारक्या सरसलोय आनी अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताज्या हातांत अधिकार घालोय. जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुज्या जाणवेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विचमितां वाकोणू तुज्या रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून सर्गांनी संवसारांनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दिता. तर तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायता. दळबाराचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय. ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता बापा तुज्या पवित्र आत्म्यातय सगळें तुवें रचलाय. सगळें तूं पवित्र करताय आनी सगळें तुज्या पवित्र शेवटा पावयताय. त्याच पवित्र आत्म्या धाडून ही आमची देणी हो उंडो आनी वायन तुज्या पुता आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावशी पवित्र कर म्हण आमी मागता. ह्या संवसारांत असलेल्या आपल्याचो समियान जेजून सदांच मोग केलो. पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक हराराचें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्य जेजू आमी होवूंडोकात, आनी हे काल्सिंतले पियेता, तितले पावटी तूं वैभवान येसर, आमी तुजें मरण परगटता. मोगाळ बापा, आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाता सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा, सांचे खातीर ही भेटवणी करता, त्या समेस्तांची काकूत कर. भोव करून तुज्या साकरा लियो आमच्या भगेवंत बापाची, पेटर आमच्या गोळी बापाची, आनी ही भेटवणी करतल्या आम्हा समेस्तांची तुज्या परचेची काकूत कर. शकीं क्रिस्ताच्या शांतीन मरण गेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची तूं दया कर. मरण पावल्या समेस्त मेल्ल्यान तुज्या सुखाच्या राजांत घे. दयाळ बापा, ओंकार मरिया देवाचे माये सांगता, भगेवंत जुसे तिचो निश्कळवंत पती, तुजे धनभत आनी सर भक्त सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसे फर्नांड एसडीच्या त्या माटतेर सांत भक्तां सांगता, आम्हा समेस्तां तुज्या भुरग्यां सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. आनी अशें तुजे सगळे रचने बराबर आमी तुका वाकणो फावो त्या क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू संगी मेळोन देवा बापाची खुशी जारी जावच्या पासत भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी, सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. समिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धनभतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमच्या समियाची शांती समाधान सदां काल तुमचेय सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. पीस बी विथ यू. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोडान रगत आमी संगता, ती आमचे जडते आनी क्यात साडनता, तुज्या काकुतान आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी उखात्या. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त, देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हज्या भितऱ्यांचें भाग म्हाका फोना, पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. गीत नंबर E20 E20.
तुझे स्वरूप राखताय म्हाका सदां तूं मोगा भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदा जीवन म्हजें धन्य कर नंद मोगाळा जेजू तूं म्हज्या काळजांत आयलाय सदांच म्हज्या सांगाता तूं राव म्हाका संवसाराचो उजवाड जाय शंकर तुवें दिल्लो तो दिवो हांवें लिपयनासतना सकाळां हुजीर परजळा शंकर अर्गां जेजू होगळाप जेजू जय जय जेजू प्रार्थोया सर्गीच्या बापा तुज्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बोळ दिताय तुज्या कृपेच्या आदारान समेस्तां हुजीर तुका साक्ष दिवंक आनी हेरांच्या सेवेंत आपणाची सगळी देणी समर्पण दिवंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो भोव मोगाच्या ऑक्टोबराच्या पहिल्या दिसांनी दैवी कोलरेत्री मंदिरांत वर्त्या महिमेचे मागण्याचे संगती आसात खंडी जावन तुमकां व्हडा मोगान हांव स्वागत करता ऑक्टोबराच्या 1 तारीखेर राती जागरण आसा सांजे 6 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत आनी ऑक्टोबराच्या 2 तारीखेर दनपारां उपरांत 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत विशेष गॉस्पल म्युजीक बँड पवित्र पुस्तकाचेर आधारून अपुर्बायेचीं गितां प्रोफेशनल्स बऱ्यांतले बरे गावपी सिंगर्स बऱ्यांतले बरे प्रोफेशनल म्युझिशियनां सांगाता गायतेले आनी आमी सगळीं सांगाता मेळोन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवन आराधनांत आमचो वेळ करशितले हांव 3 तारीखेर सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत विनवणेचे मागणे आसतले इंटरसेसरी प्रेयर ऑन 3rd ऑक्टोबर फ्रायडे आनी 4 तारीखेर शेनवाराच्या दिसा सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत हांगासर रेतेर आसतली एका दिसाची सांगातास संभ्रमीक 22वो दैवी कोलरेत्री मंदिराचो वार्षिकोत्सव आसतलो ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा हो हांगासर रेतेर चलून वरतलो अशें मोगाच्यान ह्या सर कार्यक्रमांनी आमी वांटो घेवया देवाची विस्नार कृपा आमी जोड घेवया तुमकां आमी बरें मागता वचोन येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.